आयची जी मिटींग आसा ती जिल्हा पंचायत इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा 13 डिसेंबराक आनी आमचो मोर्जी मतदारसंघ आसा हो ओबीसी महिला असो रिजर्व दवरलेलो आसा आनी ह्याच्या खातीर आमच्या मदें इच्छूक उमेदवार आसा. सो स्नेहा दत्तप्रसाद तिरोजी एक व्यक्तिमत्व घडणीचे कार्यकर्ते आनी सगळ्यांक बरोबर घेवन सगळ्यांक मिसळून अशें काम करपी आमचे स्नेहा आयज झेडपीचे इलेक्शना खातीर उमेदवारीक रावपाक तेंच्यांनी हांगा आपलो मनोदय व्यक्त केला. हे भुरगे आमचे स्नेहा तिरोजी हे BCom जाल्ले आसा, सुशिक्षीत आसा. तेणें बँकेन मॅनेजर म्हणून कॅशियर म्हणून काम केल्लें आसा आनी ताका एक समाज सेवा करपाची तळमळ कशी आसा. ताणें पयलीं पंचायतीकय रावल्लें तें आनी हो मतदारसंघ मोर्जी मतदारसंघ जो आसा आमचो हो ओबीसी रिजर्व जाल्ल्या कारणान आनी महिला खातीर राखीव जाल्ल्या कारणान ताका आमी सगळ्यांनी फुडें केलें आनी ताका विनंती केली की बाय तूं सूट आसा सारकें ह्या मतदारसंघा खातीर, तुजें बरें कॉन्ट्रिब्युशन आसा, लोकां बरोबर तुजो कॉन्टॅक्ट्स आसा, तेन्ना तूं हें इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर. आनी दोगां तिगांक हे ओबीसी रिजर्व जाल्या उपरांत आमी हो कॉन्टॅक्ट केलो आनी तुमी सगळे पळयतात की ह्या शॉर्ट टर्म नोटीस म्हणटात तशें किंवा एक सुचना आयकून तुमी मांद्र्यासून मोरजेसून आगारवाड्यासून सगळे लोक हांगा जमल्यात ही इच्छा प्रकट करपा खातीर की आमकां तुमचो सपोर्ट आसा हें आमी गृहीत धरता आनी हो तुमचो सपोर्ट फुडल्या दिसांनी आमकां असोच तुमी दिवचो आनी हो जो मतदारसंघ आसा हो बाय स्नेहा तिरोजीच्या नांवान आमकां विन करून दाखोवचो ही तुमकां कळकळीची विनंती करता. इलेक्शनाक स्वता रावता काय तुका कोण तरी तयार करतात? ना, इलेक्शनाक अशी रावपाची पयलींच्यानूच आमची म्हणजे एक समाज सेवा करपाची म्हाजी एक आवड आसलेली निर्माण जाल्ली. हेज्या पयलीं आमी पंचायतीच्या इलेक्शनाक रावले ओके आनी बरो रिस्पॉन्सूय बरें मेळ्ळो आनी आतां जेन्ना झेडपीक आनी असो येयलो की ऑप्शन की तो राखीव आसा ओबीसी खातीर आनी महिला खातीर म्हणून म्हाका एक अशें दिसलें की रावचें एक कार्य करचें की समाज सेवा आनीक म्हाका खंय तरी ऑप्शन व्हडल्या पायरीचेर चडोवन मेळटलें. जितली कितें म्हाजे कडल्यान जाता ती सेवा म्हाजी बऱ्या हितूनच्यान जातली म्हणून ती एक म्हाका अशी येयली आनी लोकां कडल्यान म्हाका तो प्रतिसाद आसा पळय तो बरो मेळ्ळो. सो तेच्या खातीर म्हाज्या मनान येयलें की बशी आमकां खंयच्या पक्षाची काय उमेदवारी काय स्वतंत्र ना आमी वचून मेळ्ळ्यात. रिस्पॉन्स बरो आसलेलो सद्या मेरेन तशें कांय पक्ष असो ना आसूं आमी इंडिपेंडंट हांव रावतलें कित्याक हो जो म्हाका प्रतिसाद जो मेळ्ळा पळय तेजे पाठिंबा म्हाका खूब आसा कित्याक वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान वेगवेगळ्या एरियांतल्यान म्हाका कॉल्स येवन हांव म्हणजे फुडें सर तूं आमी आसा तुजे कडेन. हो रिस्पॉन्स आमकां बरो मेळ्ळ्या कारणान हांव इच्छूक आसा. समज तूं निवडून आयलें जाल्यार तुजो मूळ उद्देश कितें आसतलो? मतदारसंघात कशा प्रकारचो विकास करप कितें आसतलें? विकास आतां आमी फॉर एग्जाम्पल आतां बायलां खातीर जावं भुरग्यां खातीर स्पोर्ट्स म्हण बायलां खातीर जे न्यू स्किम्स येयल्यात ते लोकांच्या घरा पावोवपाचे आनी कितें न्यू पॉलिसीज जे झेडपीचे थ्रू माध्यमांतल्यान जातात ते हांव शक्य ते पॉसिबल सगळ्या घराघरांत पावयतलें. ओके. आणि तुम्ही सध्या संप्रदायानूय आहा संप्रदाया मार्फत गुरु बंधूंचो म्हणजे तुमकां कशा प्रकारचो पाठिंबो आसा? गुरु बंधूंचो आसाच तसो पाठिंबा आसा खूब पॉझिटिव्हली येयला.